Hello everyone, आज संडे सकाळी चाव बाव मारली आनी हांवें म्हणलें सदां चिकन हायन बेजार येता गोवान नुस्तें हाडूं आहलें सो हांवें म्हणलें आज नुस्तें करुया. सो तें बरें उजरायलें धुयलें आनी दोनी सायडीन तेका काट घायले आनीक बऱ्यो पांपलेट्यो बऱ्यो फ्रेश दिसताल्यो. मागीर तांकां हांवें मीठ लायलें आनी मागीर मातशें उगोत बरें भितर भायल्या सगळे सायडीन मीठ लायन मातशें उगोत तें मीठ लागपासून दवरलें. मीठ इन द मीन टायम तितून हांवें तेजे फिलिंग्स रेडी केले. तितून हांवें घालपाक रेड आनियन कट केल्लो आनी मागीर करी लिव्स, फायनली चॉप्ड गार्लीक आनी एकू ग्रीन चिली घायली. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान जायत घालपाक ग्रीन चिली आनी करी लिव्स. सो तितून हांवें मागीर मिक्स केलें तें सगळें. थोडी ऑलिव्ह ऑयल घायली, तितून सॉल्ट घायलें आनी विनेगर घालून बरें तें मिक्स केलें आनी अशें करून दिसतालें. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान टर्मरीक पासून घालपाक जाता हळदी पिठो. सो तें मागीर अशें करून तितून नुस्तें हांवें फील केलें इनसायड बरें बोल्ल तें आनी तें सेक्युअर करून हांवें तें मागीर अशें करून हें घायलो टूथपीक लायलो तें सेक्युअर करपाक. तें टूथपीक एक्स्ट्रा आहलें तें हांवें मागीर मोडलें अशें करून सायडीनच्यान आनी तें मागीर तें फिलींग भायर पोना जावपाक. सो हांवें मागीर पॅन गरम करून दवरलें, तितून ऑयल घायली आनी मागीर तें बरें तोळपा लागोन तेजेर घायलें अशें करून स्लो कूक केलें तें स्लो उज्याचेर बरें दोनी सायडीन बरें करून आत्तून पुत्तून तोडलें आनी एक मातशा तितू हें जावूं ना अशें करून मातशें मोळपा लागलो. सो अशें करून बरें फ्राय केलें आनी मागीर काडलें अशें करून दिसपा लागलें बरें नायस. आनी मागीर तें हांवें थोडें सॅलड काट केलें. मागीर आफ्टरनून जेवपाक सॅलड काट केलें आनी अशें करून बरें करून तें आमी खायलें आनी तें रिफ्रेशींग ड्रिंकूय केल्लें तेज बारा. एंड इट वॉज रियली नायस, बरें लागतालें. थँक्यू फॉर